सिराक 31वो आवेसूर. गिरेस्कायू. गिरेस्कायेचें चिंतीत रावल्यार मनशाची न्हीद पयस जाता आनी ताचें वजनूय देंवता. दिसपट्ट्या धंद्याचे हुस्के तुका न्हिदूंक दिनात. एके मारेकार पिडे भाशेन तुजी न्हीद पयस करतात. गिरेस्त सदांकाल खुशाल करता, दुडू एकठायता आनी उपरांत सुस्त बसून कोसपायेच्या चकमकांत जियेता. गरीबूय सदांकाल कश्ट करतात, तरी तांचें पोटूच सारकें भरोना आनी सासणाचो विसो घेवपाच्या वेळार लेगीत ते गरीबूच उरतात. दुडवांचो मोग करतात, तांच्यान सोंपेपणी पातोक करिनासतना रावूंक जायना. फायद्याच्या फाटल्यान वचप्याक फायदोच भ्रश्ट करतलो. भांगाराक लागून जायत्या जाणांचें निसंटन जालां आनी तांचेर येता तें निसंटनूय स्वता ताणेंच तयार केलां. दुडवांक भुलतात तांकां तें एक फास जाता आनी मूर्ख मनीसूच तातूंत शिरकवतात. गुन्यांव करिनासतना ग्रेस जाला तो आशिर्वाद पडलेलो, तो दौलतीच्या फाटल्यान धांवना. असलो मनीस खंय आसा? आमी ताका परबीं दिवंक फावो, कित्याक आपूण सारक्याचें सांगाताक ताणें अजापां घडूंक नात. हे परिस्थितींतल्यान कोण दोश नासतना उरतलो. हाका लागून ताका गर्व भोगूंक फावो. ताका पातोक आदारपाची संद मेळ्ळली, पूण ताणें पातोक आदारूंक ना. ताका वायट करपाची संद मेळ्ळली, पूण ताणें वायट करूंक ना. तशें आसत जाल्यार ताचे दौलतीक कारण आसा आनी ताच्या उदारपणाची सोबेमाजार तुस्त जातली. खाणां जेवणाचे मेळावे. भरपूर खाण आसलेल्या जेवणाच्या मेजार तूं बसलाय जाल्यार तुजें लेवटेपण सोबेमाजार दाखयनाकाय. आनी कितलें जेवण आसा म्हणनाकाय. उगडास दवर, आशेची नदर आसप बरी न्हय. दोळ्यां सारकें संवसारांत आशेचें कांयच ना, देखूनच ते लोक सदांच रडत आसतात. तुका दिश्टी पडटल्या धर एका जेवणा आयदना कडेन हात घालिनाका. जेवण घेतना दुसऱ्याक दुखली नाकाय. तुज्या बराबर जेवणाच्या मेजार आसलेल्या दुसऱ्याच्योय गरजो वळखून घे, तांकां समजून घे. तुका दिलां तें जेवण एका बऱ्या देखीच्या मनशा भाशेन जेव. जेवणा वोंटांचो आनी जिबेचो आवाज करिनाका. तसले मनीस कोणाकूच माननात. बरे रिती रविशेन पयलो जेवपाचो थांब. पोट भरवण्या भाशेन वागूं नाकाय. तुका अकमान फावो जातलो. जरी तूं जायत्या लोकां बरोबर आसाय, सगळ्यां परस पयलो जेवण घेवनाकाय. बरे रीत रविशेन वाडलेल्या मनशाक थोडेंच जेवण पुरो. न्हिदूंक वेताय तेन्ना तूं घुस्मटचो ना. उणें जेवल्यार बरी न्हीद पडटा. दुसरे सकाळीं तूं बेगीन उठ्ठाय आनी तुज्या जिवाकूय बरें दिसता. पोटभर जेवतल्याक फावो ती न्हीद पडना. ओंकाऱ्यो येतात आनी पोटान चाबता. जरी तुका बळ करून चड जेवयला आसत जाल्यार तूं उठून वच आनी ओंकून उडय. तेन्नाच तुज्या जिवाक बरें दिसतलें. म्हजें आयक म्हज्या पुता, म्हज्या उतरांची बेपरवा करिनाका. एक दीस तुका म्हज्या उतरांतलें सत जाणवतलें. तूं कितेंय करताय तें फावो तितलेंच कर. तूं केन्नाच पिडेन पडचो ना.
बरें जेवण मांडटा त्या येजमानाचो लोक तुस करतात आनी ताच्या उदारपणाची खात्री जाता. पूण एका हिमट्या येजमानाची सगल्यांक तिडो घेता. लोक ताचे हिमटेपणाची विस्कोटावणी रुचीन करतलो. सोरो. आपणा लागीं कितलो सोरो पिवंक जाता तें दाखोवन बोडाय करिनाकाय, कित्याक सोऱ्यान जायत्या जाणांचें पाड घातलें. खोरनांत घालतोच लोकोण कितलें घट तें गोमता. सोरो पिवन भासाभास करतना मनशाचो स्वभाव समजता. फावो तितलोच पियेल्यार सोरो मनशाक नवें बळ दिता. सोऱ्या बगर जिवितांत कसलो फायदो आसा? मनशाक खोशी करपाक तो रचलोलो. फावो त्या वेळार आनी जाग्यार सोरो पियेल्यार मनशाचें काळीज खुशाल जाता आनी मन दादोशी करता. रागार आसतना आनी पोलक्या शेतान तूं चड सोरो पिवशी जाल्यार तुका मनाची बेसारसाण आनी त्रास फावो जातलो. एका पिश्या बेबद्याक क्रोध येता तेन्ना तो आपणाकूच वायट करून घेता. धोपके मारपाच्या वेळार ताच्या आंगांतली शक्ती कमी जाता आनी दुसरो ताका सोंपेपणी मारता. दोगूय सोरो पियेतात तेन्ना दुसऱ्याक चाळयनाका. तो दादोशी आसतना ताची फोकाणां करिनाका, ताची तिक्का करिनाका. ओ तुजे कडल्यान घेतलोले दुडू परते मागोनाका, ताका बेजार करिनाका. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.